बोरयेच्या बायताखोल सर्कलाकडे हिट अँड रनची केस नोंद जाल्या। आकी मडगावची नवश्री हेगडे जखमी जाल्या। नवश्री मडगावच्यान फोंड्या कामार वयताली। तकलेक मार लागिल्ल्यान तिका गोमेकोत ॲडमिट केल्या। बोरयेच्या बायताखोल सर्कलाकडल्या अपघातात नव्यश्री हेगडे जबर जखमी झाल्या। तिचे टू व्हीलर वयल्यान फोंड्या वयतना एके कारीन धपको दिल्ल्यान ती जखमी झाली। आदी तिका फोंडेच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलात आनी उपरांत गोमेकोत व्हेली। ह्या मार्गार सेगीतपणान अपघात जावपाक लागल्यात, देखून ट्रॅफिक पुलीस दवरचे अशें थळाव्यांनी मागला। आमी हांगा आयज आसा ते बायताखोल बोरी जो टॉपला कडेन फुडें जो धवळे वयता रोड थंय हांगा आसा बायताखोलान। आनी हांगा एक इन्सिडंट जालो सकाळी एक अंदाजे 9:30 ते 10 वरांचेर। एक बँक स्टाफ हांगच्यान वयता आसतना हांगा तो एक्सिडंट जाल्लो आनी तिची गाडी काबार जाली। तशीच ती एक बरी सिरियस इंजर्ड जाल्ली आसा, कित्याक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेली तिका आनी थंयच्यान खंय बांबोळे व्हेली अशें आमकां खबर कळयली आसा। आतां सांगपाक म्हणल्यार कितें आसा की गव्हर्मेंट पळोवपाक गेल्यार सिरियसूच ना, कोणाचे जे लोकांचे लायफा कडेन सिरियसूच ना। हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार पळया तुमी, आतां हो रोड असो येयलो, एक रोड तसो वयता, हांगा इतलो ब्रॉड आसा, हांगा असो ब्रॉड आसा, पूण हांगा पळय कितलो नॅरो आसा, हांगा नॅरो पळय कितलो आसा तो। जेन्ना आतां गाडी येता ती अशी येता, गाडी ती डायरेक्ट कशी वयता, कशी येता ती गाडी अशी येता, म्हणल्यार टोटल कन्फ्युजन जाल्लें आसा। जो मदीं कोण उरता, जो खंय तरी असो वचपाक सोदता तसो वचपाक जाता, तो घुस्पता मदीं आनी हांगा एक्सिडंट जाता। आनी अशे कितलेशे एक्सिडंट जाल्ले आसा। तो हांव एक डिमांड करता की जे ऑथॉरिटीज आसा तेची सिरियस एक्शन घेवची। म्हाका तरी दिसता हो रस्तो मातसो आनी रूंद करचो, जो हांगा इतलो जागो आसा तो जागो घेवचो आनी रूंद करचो, आनी त्या प्रमाणे जी गाडी अशी वयता तेका अशी डिवायडर मदीं खंय तरी डिवायड जावपाक जाय आनी ती रोड डायरेक्ट अशी वचपाक जाय। ती मदीं थंयच्यान वयता ते हितूंतल्यान येता, तुमी थंय मातशें प्लीज थंय दाखय, हे जो हें आसा पळय मदीं 2 डिवायड जाता, ती ते सायडीच्यान येता ती गाडी ह्या वटेच्यान क्रॉस जाता, हो प्रॉब्लम आसा। तर ते हांव कितें म्हणटा, जे ह्या सायडीन वचपाची गाडी ती ह्या सायडीनूच येयली जाल्यार एक्सिडंट जावपाचें खंय तरी कमी जातलें। तर सिरियस हेजेर एक्शन घेवची। जे ऑथॉरिटीज आसा, जे ट्रॅफिक सेल आसा, तेणी रोडाचेर जेन्ना भोंवता तेन्ना खंय तरी स्टडी करपाक जाय, कित्याक गाडयो म्हणल्यार लोकांचें लायफ रिस्कार आसता। मातशें खंय तरी चुकप म्हणल्यार लोकांचें लायफ वचप आनी एक फॅमिलीचो जोडणारो मनीस वचप, तेच फॅमिलीक कळटा की बाबा कितें तेंचेर प्रसंग येता ते। तर हांव तुमी सुद्दां कोण जे ऑथॉरिटीज आसा ते सुद्दां चिंतचें की अशें जेन्ना कितेंय तुमी रस्त्या बाबतींत डिसिजन घेता आसतना चिंतून घेवचें की तेणें लोकांचें लायफ धोक्यान वचपाक जायना। हांगा एक ट्रॅफिकाची गरज आसा आनी ह्या जाग्यार खंय तरी एक ट्रॅफिक आसपाक जाय, तेणें मॅनेज करपाक जाय। म्हाजे तरी हाणें हो रस्तो रूंद केलो आनी हे डिवायड तर सारकें केलें जाल्यार बरे तरेन हें सॉल्व जावंक शकता।